सामुएलाच्या दुसऱ्या पुस्तकांतले वाचप. इज्रायलाच्या सगळ्यो कुळयो हेब्रोनान दाविदाशी आयल्यो आनी तांणी म्हळें, आमी तुज्याच हाडा मासाचे. सोंपलेल्या दिसांनी सावल आमचे राजवटकी सलयता तेन्ना तुवेंस इज्रायलितांक झुजाक आपोवन व्हेलें आनी तांकां पाटीं हाडलें. आनी सर्वेस्पोरान तांकां म्हळें, तुंस इज्रायलाचो फुडारी जातलोय. देखून इज्रायलाचे सर्व मालगडे हेब्रोनांत दाविदाशी आयले. दावीद रायान हेब्रोनांत सर्वेस्पोरा हुजीर तांचे कडेन एक करार केलो. देवाचें उतर हें. सर्वेस्पोराची घरी वसूया म्हणटाना हांव संतोसलो. सर्वेस्पोराचे घरी वसूया म्हणटाना हांव संतोसलो. यामी सर्वेस्पोराचे घरी अशी म्हणून लोक म्हणटाना केदो वर्तो संतोस म्हाका भोगलो. आमी तुजेशी पावल्या जेरुसालेम तुज्या दारवट्याचेर आसात आमची पावलां. तुज्या धारा भितर उबे आसात आमचे पाय. सर्वेस्पोराचे घरी वसूया म्हणताना हांव संतोसलो. मजबूतानी अखंड बंदावळी उपान बांधला आमचे जेरू जाले. थंयसर सोडून येतात कुळियो वै सर्वेस्पोराच्यो कुळियो. सर्वेस्पोराचे घरी वसूया म्हणताना हांव संतोसलो. थंय सर्वेस्पोराचे नांव वाखनू इस्रायलाचो कायदो. थंयसर उभारला दावीद रायाचे मुनसुबेचे सिंहासन. सर्वेस्पोराचे घरी वसूया म्हणताना हांव संतोसलो. सर्वेस्पोराचे घरी वसूया म्हणताना हांव संतोसलो. साम पावलून कॉलेसागरांक बरयल्या पत्रांतले वासाप. बाबा भयणीनो, उजवाडाच्या राजांत आपल्या भक्तांक तयार केल्ल्या दायजांत भागीदार जावचे देणे तुमकां फावो केल्ल्या बापाक तुमी अर्घां दितल्यात. ताणें आमकां काळोखच्या पदवेंतली काण आपल्या मोगाच्या पुताच्या राजांत हाण पायल्यांत त्यास्ताच्या पुता मारिफात लाबता आमकां सोडवण म्हणजे पातकांचे बोक्साणें. तस्स प्रतिरूप आदर्श देवाचे प्रथम जनीत सर रसनामोदें ताचे ते सर्गींचे आनी पृथ्वेची दिसतात ती
आनी दिसानातली सर्व रसना सियासना स्वामित्वा अधिकारी आनी प्रभुत्वा देवान रसली. सर रसना जावचे पयले तो आसलो. सर वस्तू ताचे मारिफात अस्तित्वांत आसात. तो सुमस्त कुडीचे म्हणजे पवित्र सभेचे अरंब वा पयले फळ जिवंत जाल्ल्यांचे. देवाची खुशी अशी जाली ताचे ते आपणाची सगळी संपूर्णता बिडार करून आसची आनी ताच्या खुर्साच्या रक्ता मारिफात समाधान स्थापित करून भुमीच्या आनी अंतराळाच्या सर रसनाक आपणा ते राजी करून घेवची म्हूण. देवाचे उतार हे लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता शिकी. जेजू कुर्सार मारता आसतना लोक लागसार रावन पळयत आसलो. तांचे मुखान ताका केंडून म्हणटाले, हेरांक ताणें बचाव केले, हो देवासो क्रिस्त विसलो वय जाल्यार तो आपणाक बचाव करूं. शिपाई ताची केळकुळां करतले. ते ताचे तशें वचून ताका आंबोट वायन दिवन म्हणटाले, तूं जुदेवासो राय जाल्यार तुकाच बचाव कर. ताच्या माथ्या वयर हो जुदेवासो राय हीं उतरां बरोवन घाल्लीं. हुमकळिल्ल्या अपराध्या मदलो एकलो ताची निंदा करून म्हणालो, तूं क्रिस्त वय जाल्यार तुकाच आनी आमकांय बचाव कर. तवळ दुसरो जाप दिवन ताका बेस्तावंक लागलो, तुकाय तीस शिक्षा फावो जाल्या आसतना तूं देवाक कांय भियेनाय वे. आमकां जाल्यार नीती प्रकार म्हणजे आमच्या करण्यांक फावो जाल्लें तें मेळना, पूण हाणें कसलें सूख आदारलें ना. उपरांत तो जेजू लागीं म्हणालो, जेजू तूं राज पदवी घेवन येत आसतना म्हजो उगडास कर. जेजून ताका सांगलें, हांव तुका सांगता आजच तूं म्हजे सांगता वैकुटांत आसतलोय. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त तई मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, आस्पोवी सभा जेजू क्रिस्त सगटा सर्वांचो राजा ही हें फेस्त संभ्रमता. आयचें हें फेस्त 20व्या शतमानाच्या सुरवेर 1925 ह्या वर्सा पापा पियुस इकरावयान जेजूचें रायपूण सगळ्या संवसारांत गाजोवच्या इराद्यान प्रारंभ केल्लें. ह्या वेळार प्रत्येक जावन युरोपाच्या राष्ट्रांनी संवसारी धनीपण, संवसारी अधिकार, संवसारी दरबारपण, संवसारी जिविताचे ते पोकलेपण राजवटके चलयताले. क्रिस्तांव मदें जेजू क्रिस्ताक ताचे पवित्र सभेक मान्यता उणी जावन आयिल्ली. आनी ह्या वेळार पाप साहेब पियुस इकरावो जेजू क्रिस्त सगटा सर्वांचो राजा म्हणून परगट उसारता. मोगाचे न्हू, आमी इस्कॉलांत आमी शिकतना आमी इतिहासांत चरित्रेंत जायत्या राया विशयांत आमी शिकल्यांव, जायत्या संवसारी राया विशयांत आमी शिकल्यांव. जावंक पुरो अशोका राय, जावंक पुरो अकबर द ग्रेट, जावंक पुरो नेपोलियन द ग्रेट, जावंक पुरो अलेक्झांडर द ग्रेट. ह्या रायांची पदवी, तांचो अधिकार, तांचे तें दळबारपण आमी पळयलां, आमी शिकल्यांव. इतलेंच न्हय, ह्या रायांनी तांचे राजवटके सोलोन आसतना ते झगडन आसले, तांचे मदें तो राग आसलो, तो मसोर आसलो, ते हगें आसले, तो द्वेष आसलो. पूण हांगा आसा आमचो राय जेजू क्रिस्त. वो आमचो राय ह्या संवसारी रायांत जावन तांच्या रायपणांत जावन दुसरो आसचो. ह्या संवसारी रायाक आमी पळयल्यार ताच्या शिवासान भांगराचें शिवासन जावन आसलें, पूण ह्या क्रिस्त रायाचें शिवासन जावन आसा तो कुरिस्त. ह्या संवसारी रायाचो मुकूट भांगर मंत्र्यांनी गुंतुल्लो, पूण क्रिस्त रायाचो तो मुकूट तो कांट्यांनी विणिल्लो. ह्या संवसारी रायाचो तो दोगलो परजळटलो, पूण ह्या क्रिस्त रायाचो तो दोगलो रक्तान बुडोवन गेल्लो. हांवें सांगलें, ह्या संवसारी रायाचें रायपण, तांच्या राजवटकेंत झगडे, राग, मसोर, हगे हे सकट आसले, पूण ह्या क्रिस्त रायाच्या राजवटकेंत आसा तो मोग,
ते बक्षणे तिका कुलचो ती दया ते शांत समाधान मग तो या संवसारी रायाची ती राजवण की तांचे ते रायपण फकत थोड्या सुवातेक मात्र सीमित थोड्या जाग्यांक मात्र ते सीमित आणि हे रायपण हे संवसारी रायपण शाश्वत न्ही एकलो राय थोड्या वर्षांक मात्र राजवण की करतलो पूण हांगा आसा आमचो जेजू क्रिस्त आमचो राय ताचे रायपण थोड्या जाग्यांक मात्र सीमित न्ही थोड्या जाग्यांक मात्र सीमित न्ही मगर ताचे रायपण सगळ्या सृश्टेक तो राजा जावन आसा आनी देखुनूच आमी आज एफ संभ्रम संभ्रमतावन जेजू क्रिस्त सगळ्या सर्वांचो राजा सर सृश्टेचो तो राजा जावन आसा आनी ताचे रायपण निरंतर सस्नाच्या सस्नाक जावन आसा आनी हें सुमगाचनो आमी आयच्या वाचपांनी आमी आयकले प्रत्येक जावन आयच्या पयल्या वाचपान आयच्या पयल्या वाचप सामवेलीच्या दुसऱ्या पुस्तकांतले तें वेचलां आमी जाणा इज्रायल पडजा तांच्या नितीकर्त सामवेली सरशें वेता आनी सामवेली सामवेली लागीं ती मागतात आमकां एक राय दी जशें आमच्या भोंवतणी आशिल्ल्या राष्ट्रांक राय आसात गी तशें आमकांय तूं एक राय दी हें आयकून सामवेलीक एकदम बेजार जाता तो देवा सरशें वेता आनी म्हणटा देवा पळय तुजी पडजा राय मागते आसा देव म्हणटा तूं कित्याक बेजार जालाय म्हजी पडजा म्हाका नेगार करते आसा तांकां राय दी आनी आमी जाणा उपरांत सामवेल सावलाक तांचो राय जावन मागता आनी सावलो उपरांत तांचो राय जाता दावीद आनी हो दावीद आमी जाणा इज्रायलाच्या राया पैकी नवाद्दीक आनी श्रेश्ठ राय जावन आसलो आनी ताचे रायपूण ताची राजवटकी देवाकी मेस्वता आनी देव नाथान प्रवत हे मुखांतर दावीदाक बसयता सामवेलाच्या दुसऱ्या पुस्तकांत अध्याय सात ओळ बारा आनी सोळा आमी वाचता पयले आमी ओळ बारा आयकोवया तुजे दीस बरोवन तूं तुज्या पुर्वजो सवें विश्व घेतलो तेन्ना तुजे संततींतल्या तुजे कुळींतलो उत्पन्न जातल्या एकल्याक हांव तुज्या जाग्यार नेमतलो आनी ताची राजवटकी हांव तीर सांबाळतलो ताची राजवटकी हांव तीर सांबाळतलो उपरांत सोळावी ओळ आमी थंय थंयसर आमी वाचता तुजे घराणें आनी तुजे राज म्हजे मुखार थीर उरतले म्हणटा देव दावीदाक तुजे घराणें आनी तुजे राज म्हजे मुखार थीर उरतले आनी तुजे शिवासान सस्नाक तगतले वय म्हाका दिसता नाथान प्रवादान केल्लो प्रवाद जेजू क्रिस्त संपूर्ण जालो लुकाच्या वांजेलांत अध्याय एक थंयसर आमी पळयता गब्रियेल उडवो मरियेक येवन सांगता ताच्या पुर्वज दावीदाचे राजसन सर्वेश्वर देव ताका दितलो आनी जाकोबाचे संततीचेर सदां काळ तो राजवट करतलो आनी ताचे राजवटकेक अंत आसचे ना वय हो जावन आसा आमचो जेजू क्रिस्त सगळ्या सर्वांचो राय आनी ताच्या राजवटकेक अंत ना आनी असो जेजू क्रिस्त मातेवाच्या वांजेलांत अध्याय सो वळ तीस आनी तीन आमकां सांगता देखून सदां तुमी पयलें देवाचे राज आनी ताची खुशी पळय तूं आमकां उलो दिवन सांगता आमी देवाचे राज सोदूंक जाय आमी जेजू क्रिस्ताचे राज सोदूंक जाय आनी त्या देवाची खुशी आमी सोदूंक जाय जेन्ना फरिजेऊ जेजू चडशे आयले आनी म्हणाले देवाचे राज केदाळा येवचार आसा जेजू क्रिस्त तांकां सांगता देवाचे राज तुमच्या मोदेंच आसा हे आमी लुकाच्या वांजेलांत अध्याय सतरा थंयसर आमी वाचता देवाचे राज तुमच्या मोदेंच आसा पळय म्हगाचे न्हू जेन्ना राय आमच्या मदें आसा ताजी राजवटकी ताजे रायपूण आमच्या मदेंच आसा तर मोगाच्यानो आयचो संभ्रम आमी संभ्रमतना जेजू क्रिस्त सगळ्या सर्वांचो राजा हें फेस्त आमी संभ्रमतना आमी कितें शिकचें आमी कितें लिसांव आमच्या जिवनांत घेवचें हांवें सांगलें जेजू क्रिस्त सगळ्या सर्वांचो राय जावन आसा जेजू आम सर्वांचो राय जावन आसा वय हो जेजू क्रिस्त सगळ्या सर्वांचो राजा जाल्यार पावना आमचो राय जावंक जाय म्हजो राय तो जावंक जाय म्हज्या जिवनाचो राय तो जावंक जाय आनी ताचें रायपूण जेन्ना हांव स्विकार करता ताची राजवटकी जेन्ना हांव स्विकार करता जेन्ना खंडीत जावन ताच्या रायपणांत आसचो तो मोग ताच्या राजवटकेन आसचो तें बक्षणें ताची ती काकुळट ताची ती दया आमी अनुभव करूंक शकता आमी साकोवंक शकता मगाचनो आमी ताचे ते रायपूण ताची राजवटकी साकल्यार पुरो गी
आमी या क्रिस्तसो मोग ताजे बक्षणे ताजे दया ताजे कावळ तो आमी साकल्यार पुरोगी ना मुगाचलो आमी ती हेरांक दिवंक जाय आमी जावंक जाय या जेजू क्रिस्तचे आमच्या रायाचे साक्षी हेरांक तर हो तसो मोग आमी अनुभव केलो ते बक्षणे आमी अनुभव केली ती काकुळ तो आमी अनुभव केली दया मुगाचलो आमी हेरांक दिवया तर हे फेस्त आमी संभ्रमतना पयले आमी जेजू क्रिस्ताक आमचो राय म्हजो राय म्हज्या जिवनाचो राय म्हूण स्विकार करया आनी ताचे रायपण ताचे राजवणकी जी आमी साकल्ली जी आमी अनुभव केल्ली ती हेरांकी आमी जिवंक आमी प्रयत्न करया आमेन. Thank you.